कुशावती डिस्ट्रिक्ट एक केप्यां हेड ऑफिस मेन ऑफिस दिले बद्दल सीएम प्रमोद सावंताक डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमकां केपेकार जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणून कळ्ळें तेन्ना आमचो एक्स डेप्युटी सीएम बाबू कोळेकर हाणें तेजे बरोबर बाकीचे आमगेले आझीम बाब आसलो जावं तो करमली सर अंजेलीस बाकीचे आमगेले आख्खे केपेकार कावन्सिलर आनी चेअरपर्सन ही टीम घेवन आनी आख्खेच सरपंच झेडपी कुशाली बाकीचे सगळे केपेकार हेंगे घेवन सर आमगे बाबू कोळेकर आमकां ताबडतोब रातोरात अर्जंट मिटींग घेतली आनी ती मिटींग आमी जाली. बाकीचे सविस्तर आमगे जाणकार जावं आमी करमली सर जावं केपेचो इतिहास जाण जाल्ले जावं तो अंजेलीस आसतलो आझीम बाब आसतलो मागीर आमगेले बाकीचे सगळ्यांना नांव घेयना बाकीचे आपले डिटेल मांडली आनी एक लेटर टायप केलें ऑलरेडी कितें म्हणून तितून मेन्शन केल्लें कुशावती आमची न्हंय जी आसा केपें बाजारांतल्यान आनी हे सायडीच्यान आमोणा गांवच्या मदल्यान कुशावती रिवर वता जी नेतुर्लेच्यान आमकां संबंद आसा केपेंचो संबंद जी रिवर वता तें नांव डिस्ट्रिक्ट जेन्ना कुशावती डिस्ट्रिक्ट म्हणून दिलें तेन्ना आमकां समजलें की केप्यां हो हेडक्वॉर्टर जातलो आनी रोखडेंच ताबडतोब सीएमान नोटिफिकेशन हें केलें की केप्यां हो हेडक्वॉर्टर जावचो म्हणून. आनी ताजे बरोबर हांव बाबू कोळेकराक देव बरें करूं कितें म्हणटा तेणी बरो इनिशिएटीव घेतलो. आमी सगळे लोकांक एक केलें आनी थंय आमी वचून हेजे फुडें सीएमा फुडें आमी हें बरे भशेन आमी मांडलें आनी बरेच भशेन आयकोन घेतलें. तेन्नाच आमकां कळ्ळें की कितें आमकां तरी गुड न्यूज मेळटलो असो म्हणून. आनी फाटीं आमकां एक 4 दीस पयलीं आमकां हो 31 तारखेर 9 वर्साची आमकां शुभेश अशी एक भेटशी दिली बरी भेट 9 वर्साचे गिफ्ट हे आमकां बीजेपी सरकारान प्रमोद सावंतान आमचे सीएमान दिले कडेन आसा देव बरें करूं म्हणटा. हांगा दिवपाचो एक उद्देश आसतलो सीएमाचो जेन्ना आमची पळय ऑफिसाक कमतरता आसा जाल्यार आमची केपें म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग आसा 2 आनी हो 3rd फ्लोर जो आसा तो आमी ऑलरेडी दिवपाचो ठरयले कडेन आसा. चेअरपर्सनान ऑलरेडी कावन्सिलराक सगळें सांगून दवरले कडेन आसा. आमच्या हांगा आर्कायव्ज आनी आर्कोलॉजी ऑफिस ऑलरेडी आमी सँक्शन दिले कडेन आसा ती येवपाची आसा. कृषी घर ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातले कडेन आसा. कृषी घर म्हणजे भवन व्हडलें ते मेन शेतकारा खातीर हो जो वाठार आसा तो शेतकरी म्हणून दिले कडेन आसा. त्या खातीर शेतकरी आमचे भवन ऑलरेडी आमकां स्टार्ट करपाक व्हडले टायम ना ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातले कडेन आसा. पोलीस स्टेशन आसा. पोलीस स्टेशनाची अशी बिल्डींग आसा तितून फायर स्टेशन डीवायएसपी ऑलरेडी आमकां केपें आसाच फायर स्टेशन. मागीर तुगेले बस स्टँड फाल्यां जर इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारपा जाय जाल्यार आमगे बस स्टँड ऑलरेडी एक्वायर केले कडेन आसा जागो. थंय ऑफिस व्हडली व्हडली ऑफिसां थंय उबारपाक मेळटा. प्रश्न कांयच ना. इवन आमचे कडेन ऑलरेडी एक्वायर लँड आसा. पीडब्ल्यूडी क्वॉर्टर्स आसात. पोलीस स्टेशन न्यू आता ते पोलीस स्टेशन आमी शिफ्ट केलां. इरिगेशन ची डिपार्टमेंटाची ऑफिसां थंय आसा थंय घेवपाक मेळटा. पीडब्ल्यूडीची ऑफिसां आसात. जवळ जवळ 40 ते 50 हजार जमीन ही सरकाराच्या ताब्यांत आसा. सरकाराच्यान हे करून एक्ट करून तो रोखडोच थंयच्या थंय आमकां व्हडली बिल्डिंगाची उबारपाक मेळटात. जशें करून तिळामळ फॉरेस्ट ऑफिस आसा. इरिगेशन थंय फाटल्या वटेच्यान आसा. पावर स्टेशन जे ऑलरेडी गोंया नंबर 1 पावर स्टेशन केपें आसा. गव्हर्नमेंट कॉलेज जी आसा ती केपें आसा. आमकां हेल्थ सेंटर म्हणटाले आमी तशें आमी जलगास म्हणटाले ते हेल्थ सेंटर बी केपें आसा. आनी इतिहास आसा जो आमचो ब्रिज आसा तो पोर्तुगेज टायमार मोडलेलो आनी हिस्ट्री आसा चंद्रेश्वर भूतनाथाची जेन्ना राजा सौदेगर राजा आसलेलो तेणी हे गांव 22 वाडे हे देवा आमगेले चंद्रेश्वर भूतनाथाक दान केले कडेन आसा. असो इतिहास हो केप्यां वाठारांत जो आसा त्या खातीर हांव हे सीएमान जे विचार करून आमकां हो डिस्ट्रिक्ट हो हांगा केप्यां मेन हेडक्वॉर्टर्सवर विचार करून ठरयले कडेन आसा हिस्ट्री आयकून. म्हणटकच हांव थँक्यू म्हणटा आनी जे आमकां केप्याक हेडक्वॉर्टर दिले बद्दल थँक्यू म्हणटा. आता पळयलां की थोडे काही लोक आसा ते श्रेय घेतात अशें दिसून येता की 3rd डिस्ट्रिक्ट तेंची मेहनतीक लागून जाला. सो हितून कितले तुमकां दिसता की सारकें आहा? कितें आसा पयलींची टीम तुका सांगला पेपरार येयले कडेन आसा सगळी ऑलरेडी न्यूज फामाद जाले कडेन आसा. जेन्ना फर्स्ट विजीट जेन्ना आमकां एक्स डेप्युटी सीएम बाबू कोळेकर घेवन गेलो केपेकारांक सगळी
तरेचे लोक जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम धरून सगळे जे अशी भेदभाव करनासतना जे बीजेपीची टीम गेली आणि मागली तशी ना जे सगळे लोक सगळे तरेचे लोक केपेंकार एक जावन जे आमी सीएमा मेळ्ळे सीएमा सविस्तर सांगले एक वर सीएमान आमची हे आयकले तरेचे लोकांनी जे जाणकार लोक आलेले त्यांची आयकले आणि तेन्ना आमी कुशावती डिस्ट्रिक्ट हे कुशावती नाव जे आमची न्हंय व्हांवता हेंय बीन आमी पेपरार बरोवन दिले कडेन आसा इवन चंद्रपूर हे बसून तितून भितर आमची लेटरां भितर घातले कडेन आसा अशें करून आमी दिले कडेन आसा हे दुसरे जे लोक आसात ते श्रेय घेवपाक वयता ते श्रेय घेवं केप्यां जाता कोणे श्रेय घेतल्या कथा येता पूण खरी जे फॅक्ट आसा तो हांवें हांगा मांडले कडेन आसा आणि हे सगळे केपेंकारांक खबर आसा